Zechariah chapter 12 verse 10. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वतलो. Psalm chapter 147 verse 3. पापसाल्लीं काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. मुझे दोळे तुजे दवरून तुका बूध दितलो. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुत्रा ओपून दिलो. ताका सतमानतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या, बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्या. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ पडजळतले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमची थंय हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना, तुमी कंदकाडची सोडा आनी तुमी भियोवचेय नाका. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो. उलयता तो सरेस्पोर. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सरेस्पोर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरून केल्लें खंयचेच हातेर सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांव उपकार करता ती हर एक जी पोडकिरी म्हूण रुजू जातली. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आसा, जय दितलो झुजारितो. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली.